हे भाषण ऐकले, बरी बरी भाषण ऐकली, कोणाक इंट्रस्ट ना बांद सांबाळपाचे, फक्त सुंगटां पळयतात. आनी आमी ते बांद फोडटा म्हणून मामलाक तेजेर शेतकऱ्यांक हें करपाक मदत करपाक दवरला, पूण तोय सुंगटां घालता मामलार. आनी अशें करून हे सगळे तरेचीं शेतां आमगेलीं पाड पडल्या. ताका पावता वागयो म्हणजे सगळे आमी पळयतात की आमचे पुर्वजांनी ही शेतां त्या वेळार केली आनी रोगताचो घाम गळून. आतां मातशीं मशिनां ना, आतां मशिनां आसात, कितें शेतां करतले आनी कितें, पूण ते वेळार ती शेतां करपाक मनशांनी केली सगळीं, आपले रोगताचो घाम गळून ती शेतां केल्लीं. मागीर कितें जालें, शेतां आमी रोयलीं, आमी जगले सगळें तरी जालें. मागीर आमकां एक वेळ तांदूळ गावनाशिल्ले, पुर्तुगेज वेळार आमकां इम्पोर्ट करताले, पाकिस्तानाचे तांदूळ बीन हाडटाले हांगा आमच्या गोंयांक, आमकां पावनाशिल्ले, एक पिकावळ जायनाशिल्ली. त्या वेळार हे सगळे तांदूळ भायल्यान येताले आनी मागीर करता करता आनी बाकीचे हितूंच्यान हिंदुस्थानच्यानूय आमकां अशें विस्मगलींग करून ते वेळेर तांदूळ येताले. म्हणून हे तांदूळ आमकां तेन्ना येताले सगळे, म्हणून आमी काड दीस काडले. आतां आमी लिबरेशन स्वतंत्र जातरीच, स्वतंत्र जातरी सीमा उलोवपा जाय म्हणजे हीं शेतां आतां आमकां दिसता की आतां शेतां आमकां रोवपाक जाय. आनी हय बील हाडटा, कितें आमी तुवें हाडलें तें बील बराबर आसा की शेतां जीं कोण रोयता तेणें 3 वर्सां भितर, कोण विकता तीं 3 वर्सां भितर रोवपाक जाय, बराबर आसा. म्हण हीं शेतां आमचीं आसा तीं रोवपाक जाय. पयलूचेर आमी कोण करुना, पूण आतां हें करता आमी करतात. आनी आमचो सरकार, आमच्या देशाचे, आमचे गोंयचो मुख्यमंत्री, देशाचे प्रायम मिनिस्टर हो चड करून शेती खातीर हें करता आनी शेतीक चड आमकां प्रेफरन्स दिता. म्हण शेतीक जर प्रेफरन्स मेळटा, आमी हांगसर दिता. आतां बजेट पास जाल्लें आसा आनी 8,000 कोटीची गरज ना. आमी आमचे कडेन पयशे आसा, प्रॉब्लम ना, बांदतले अशें बांदतले बांद सगळे. आं तो 5,000 म्हणटा, ना ना सॉरी 5,000 म्हणटा, 5,000 कोटी तो म्हणटा सेंट्रलाचे म्हणटा. आमचे कडेन पयचे पयरूच पास पडले पयशे आसा मरे हांगसर 24,000 कोटी बरशे प्रश्न ना. म्हण ते शेतकऱ्यांक भिवपाची गरज ना. आमी शेतकऱ्यांक खरेंच मदत करपाक पळयतात आनी आमी पळयता की ते शेत जे आसा आनी त्या खातीर आमी बांदारे सुद्दां बांदतात. आमी एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट बांदता प्लस वॉटर रिसोर्स बांदता, दोनूय डिपार्टमेंटान आमी हे आसा ही जे आसा बांदारे बांदपाचे काम सगळे शेताचे ते आमी काम करता. पूण त्याच बरोबर लोकांनी बी इंट्रस्ट घेवपाक जाय. आतां मेन ग्रोव्स जाल्ले आसा भितर, आय हे मेन ग्रोव्स कित्याक जावपाक दिले, आमी कितें रिजन, आमी रोवपाक जाय. बरें आतां टॅनिसचे कोलकात्या अंडर ते जमनीचे मालक जाल्ले आसा, कोणें तुमकां हाडयले रोवपाक, तुमकां दिलां शेतां दिल्यांक, शेतांचे मालक तुमी जाले, तुमी कित्याक रोयना सरकार मध्ये? आं ना रे मेळटले. आं कितें? आं हय रे आयक रे, आमी थोडे प्रयत्न करपाक नाका सगळें जर सेंट्रलाक 5,000 कोटी करपाक जाय करूया. आमी करता थोडो. आतां आमी कितले बांदार बांदला, आतां आमचे कडेन बांदलेले बांदार आसात, बांदुया. पूण तुमी सगळ्यांनी जे आयज मांडला हांगा खाजेल लँड, जे 18,000 खाजेल लँड आसा ते सुद्दां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमी खाजेल लँड जमीन प्रोटेक्ट करपाक जाय, आमची गरज आसा.